शुभेच्छा दिता. आणि आतांच तांच्या एरिया मॅनेजरान सांगलां, देशभर तांचे 750 ब्रांचीस आसा, गोंयांत तांचे पांच ब्रांचीस आसा. तांचे टार्गेट आसा की प्रत्येक तालुक्यात एक एक ब्रांच ओपन करपाची फर्स्ट स्टेजीचेर. ताका हांव खूब शुभेच्छा दिता. आतांच आमच्या कावन्सिलरान जशें सांगलें, आज जिवन तुका खूब फास्ट जाला, लोकां कडेन टायम ना. आज लोकांक प्रत्येकाक आपूण एंटरप्रायजर जाय सारको दिसता, प्रत्येकाक बिजनेसमॅन जाय सारको दिसता आनी ही पयशाची सदांच गरज आसता. केन्ना गरज येता ही सांगून येना. आनी ह्या बँकेन बरी सर्वीस केला की जर तुजें गोल्ड लोन, खूब फावटी कितें आसता, आमकां लोन दिता बँक, पूण तो प्रोसेसींग टायम, पेपर वर्का इतलो टायम लागता की ताका पाशेंस वतात आनी जेन्ना ती काळाची गरज आसता तेन्ना मेळना. पण हांगा तशें ना. गोल्ड हाडल्या बरोबर विथीन एक 10 ते अर्द्या वरान तुमचें प्रोसेस करून तुमकां लोन दितले. त्यामुळे तुमची जी गरज आसा ती भागतली, तुमचो टायम सेव जातलो आनी तुमी बरो धंदो करून हें जाता. नमस्ते, मैं सचिन श्रीवास्तव, एरिया मैनेजर गोवा का. आज बिचोली ब्रांच गोवा में इनॉग्रेशन कर रहे हैं हम लोग कैप्री गोल्ड लोन. कंपनी का नाम है कैप्री ग्लोबल प्राइवेट लिमिटेड. हमारे 750 ब्रांच हो चुके हैं इंडिया में और गोवा में पाँच ब्रांचेज हो चुके हैं, तो आज इनॉग्रेट कर रहे हैं. और जैसे बहुत सारे कंपटीशन हैं जो गोल्ड लोन करते हैं, वैसे हमारी कंपनी है जो गोल्ड लोन प्रोवाइड करेगी. आप आए यहाँ पे और अच्छे से अच्छा सुविधा मिलेगा आपको. यहाँ पे जो टीम है, वो भी आपको पूरी फैसिलिटी देगी. तो आइए और गोल्ड लोन का सुविधा उठाइए. Thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.